पुलिसांक टाइम मेळ्ळो रामा काणकोणकाराक अरेस्ट करपाक या पुलिसांक रामा काणकोणकाराक अरेस्ट करपाक टाइम मेळ्ळो कितें रे आनी तो काल कोण स्टेटमेंट केला न्हू मायग्रंट तेका अरेस्ट करपाक टाइम ना तुमचे कडेन याच्या पयलीं पंचाचेर तेणी हात घातलेलो आनी तेजेर केस केल्लेली त्या टायमार सुद्धा तेका अरेस्ट करूंक ना पूण ते पंचांचेर केसी जाले सांकवाळच्या लोकांचेर केसी जाले कितें रे दॅट मीन्स म्हाका एक सांग रे सीएम आयज तूं येद्या मोठ्या खुर्चेचेर बसला आनी ही बारीक सुरीक कामां करपाक लज दिसना तुका सादो मनीस तो गोयच्या हिता खातीर झगडटा गोंयकारांक खातीर झगडटा न्याया खातीर झगडटा आमकां गोंयकारांक न्याय दी म्हणून कोणाच्या चोडवाचेर रेप जाता जाल्यार वो रामा काणकोणकर उबो रावता खंयच्या गांवांत अन्याय जाता वो रामा काणकोणकर उबो रावता खंय डोंगर कट करता वो रामा काणकोणकर उबो रावता खंय शेतां पुरता वो रामा काणकोणकर उबो रावता कितें रे तुजें सरकार उबें रावन तुजें सरकार आयज गोंय काबार करपाक उठला तुका राग जर येता न्हू तुका राग येवपाक जावो जेन्ना आमची म्हादई वयता तेन्ना तुका राग येवपाक जावो आमची शेतां काबार करता तेन्ना राग येवपाक जावो लँड कन्वर्जन जाता तेन्ना तुका राग येवपाक जावो कितें रे बायलांचेर रेप जाता तेन्ना तुका राग येवपाक जावो मोलेस्टेशन 2 वर्सांच्या भुरग्याचेर जाता त्या टायमार तुका राग येवपाक जावो कितें रे ह्या गोश्टींचेर तुका राग येना तूं तेका तुम्ही कितें एक्टिविस्टांचो ते 8 लाचार तुमच्या वांगडा गेले 8 लाचार तुमच्या वांगडा गेले म्हणून तशें आमचे तोंड बंद करपाक सोदता जावचें ना तोंड बंद आमी ह्या माय भूमी खातीर मरपाक भायर सरले मारून उडय फाशी दी गाडयेपणां घाल कितें रे उदकान बुडोवन मार फादर बुसबाकाक मारला तसो पूण आमी फाटीं सरचे ना आयज हे स्टार्ट जाला आयज रामा काणकोणकार आफून येला मरे आयज हे स्टार्ट जाला कळ्ळें तुका हे आमीच सोंपयतले आयज काळाची गरज आसा तूं त्या खुर्चे वयल्या देंवपाची कित्याक गोंयांत कांयच सारकें ना आयज तूं आमचे जमिनी काबार करपाक उठला आयज मॅसिव्ह लँड कन्वर्जन करपाक उठला तूं आयज आमची शेतां डोंगर रानां न्हंय बांय झरे मँग्रुव्ज कांयच सेफ ना तुज्या ह्या राजवटीच्या अंडर कितें आनी वेन्झी वेगस बाप आयज क्लोज करतना तुका सांगता तूं चुकीचे स्टेटमेंट केलेले एका भाऊसाहेब बांदोडकरांना कंपेअर करून एक्चुअली केस तुमचेर जावपाक जाय चुकीच्या मनशा वांगडा एका कंपेअर केल्या बद्दल आयज कंप्लेनी करूंक जाल्यार तुमचेर करपाचे मरे लोक ओगी रावले तुमचेर करपाचे वो नरसंहार जो चलयला न्हू तुमी वो नरसंहार कसिनोचो कोळसेचो मायग्रंट बिल्डर लॉबीचो सांकवाळे भुतानी लोकांनी पळयला काल शिकेरी लोक थंय प्रोटेस्टार अरे कशें सरकार बरें चलयलें तें सांग रे तूं कशें सरकार बरें चलयलें तें सांग आयज ईच अँड एवरी डे वो आझाद मैदान रडटा हांगासर वो आझाद मैदान रडटा कित्याक तर एक्टिव्हिशन हांगा बॉब मारता तुमच्या नांवान बॉब मारता कित्याक तर तुमी आयज गोंयचे फुडले पिढयेक काबार करून सोडला सगळें कांयच दवरूंक ना तुमी सारकें अरे तुमी उदीक काडला मरे आमच्या तोंडांतले म्हादईच्या मार्फत उदीक काडला तुमकां मात सुद्दां दया मेळना हांसोन काल छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जयंतीक भाशणां दिता पोकळ भाशणां कांयच दम ना त्या भाशणांनी कांयच दम ना तुका जर खरें जर गोंयचे हित जपपाक जाय आसलेले जाल्यार तूं आमचें पर्यावरण राखतलो आसलो न की अशें हें करून रामा काणकोणकाराक अरेस्ट करून तुका कांयच मेळपाक ना बाबा तेजे कडेन कांय ना तो फकीर तो कितें रे कांय ना बेल घेतल्या रे हांव बेल घेवना हांव घेवचोय एक सांगता आनी तुका लास्ट सांगता अरेस्ट करपाचें न्हू काल जे सगळे उबे आसलेले हांगा ह्याच जाग्याचेर तांकां सगळ्यांक अरेस्ट कर कापास धा जाले तुका कितें सांगपाचें चॅलेंज तुका सांगपाचें तें सांगलें आनी हांव तुका डायरेक्ट सांगता तुजें रेजिग्नेशन मागता टीसीपी मिनिस्टराचें मागता आनी पंचायत मिनिस्टराचें मागता कित्याक पयर जो प्रकार घडला सांकवाळ पंचायतीन हांव सांगता एका पंचायत मिनिस्टर तेका जबाबदार आसा आनी गोंयकारांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय